पूरक वाचन. उदक आनी कुडीची भलायकी. कूड भलायकेवंत उरपा खातीर आमकां कुडींत फावो तितल्या उदकाची गरज आसता. पूण आमी गरजे परस कमी उदक पियेतात आनी तरातरांच्या दुयेंसांक आपोवणें दितात. उदक सहजपणान मेळटा आसून लेगीत उदक पियेवपाचेर दुर्लक्ष करतात कारण शारिरीक भलायके खातीर उदकाचे गरजे विशीं आमी आयजूय अजाण आसात. सहज मेळपी उर्जा. शारिरीक कश्ट करपी लोकांच्या आंगांतल्यान घाम गेल्यान थकवो जाणवता, गळसणिल्लेवरी दिसता वा दोळ्यांचेर साय येवंक लागता. आंगांतलें उदकाचें प्रमाण उणें जाल्ल्यान उर्जाय उणी जाता. अशा वेळार 250 वा 250 मिलीलिटर उदक लेगीत कुडीक उर्जा मेळोवन दिवंक शकता. फावो त्या प्रमाणांत उदक पियेवन नाशिल्ल्यान जावपी लुकसाण. वाडटे पिराये प्रमाण आनी हुद्द्या प्रमाण शारिरीक कश्ट जरी उणें जायत आसले तरी जबाबदारी मात वाडत वता. दिसपट्ट्या कामांनी व्यस्त आशिल्ल्यान उदक पियेवपाचेंय भान उरना. केन्ना तरी याद जाली काय आमी इल्लेशें उदक पियेतात आनी तशेंच कामाक लागतात, पूण हाचे परिणाम मात कुडीचेर जावंक लागतात. कातीची जीवसाण उणी जायत वता. आंगाक मिऱ्यो पडूंक लागतात. बेगीन पुरो जावंक लागता. म्हणल्यारूच जे पिरायेर आमी पुराय कार्यक्षमतेन काम करपाक जाय थंय अशक्तपणां येता आनी काळा पयलींच जाणटेपण जाणवता. आमी उणें उदक पियेतात हें कशें वळखप? खूब जाणांक पोटांत परत परत सुकिल्लेवरी जाता. पोट साफ जावपाक भायरेचीं वखदां घेवचीं पडटात. कुडीक उदकाची पुरवण जावपाक जाय तितली जायनाशिल्ल्याचें हें पयलें लक्षण. मूतखड्या सारकीं दुयेंसां वाडटात. खूब वेळ शस्त्रक्रिया करपी दोतोरांक लेगीत मूतखड्यांचो त्रास जाता अशें दिसून आयलां. वरांचीं वरां शस्त्रक्रिया करतना ताण लागिल्ली आसतनाय उदक पियेवप जायनाशिल्ल्यान असलीं दुयेंसां जावप सभावीक आसता. भरपूर उदक पियेवपाचे फायदे. पयलें, कूड उत्साही आनी निरोगी उरता. दुसरें, उत्सर्जना वरवीं कुडींतले विखाळ जिनस भायर वतात. तिसरें, कुडींत तयार जावपी आम्ल आनी आल्कली हांचे मदीं संतुला उरता. चवथें, सगळ्या अवयवांक प्राणवायू वेवस्थीत पुरवण जावपाक मदत जाता. पांचवें, कुडीचें तापमान नियंत्रीत उरता. सवें, कात तिकतिकीत आनी लवचीक उरता. कुडी खातीर उदकाचें गरजेचें प्रमाण. एका मनशाक दर दिसा 1600 म्हटल्यार 1600 मिलीलिटर वा 8 ग्लास उदक पियेवप गरजेचें आसता. शारिरीक कश्ट करपी मनशांक ताचे गरजे प्रमाण चड उदक लागता. जे लोक भरपूर व्यायाम करतात तांचे कुडींतल्यान घामांतल्यान जें उदक भायर वता ताची भरपाय करपा खातीर भरपूर उदक पिवंक जाय.
दीसभरांत उदक पियेवपाचें वेळापत्रक. पयलें, सकाळीं उठ्ठकच 2 ग्लास. उपरांत सकाळीं 11 वरांचेर 1 ग्लास. उपरांत दनपारां जेवतना 2 ग्लास. सांजे वेळार 4 वरांचेर 1 ग्लास. रातचें जेवतना 2 ग्लास. उदका बदला बाकींचीं पेयां पियेतात तांचे दुश्परिणाम. पयलें, कांय वेळ तान लागतकच थंड पेयां, फळांचो रोस वा च्या, कॉफी सारकिल्लीं एखाद्री उत्तेजक पेयां घेवन तान भागयतात. ह्या पेयांनी तान भागली तरी तांचे दुश्परिणामूय आसतात. दुसरें, थंड पेयां आनी फळांच्या रोसांत उदक कमी आनी साकर चड आसता, जाका लागून वजन वाडटा. थंय पेयांच्या आम्लीय गुणधर्मांक लागून दांतांवयलें आवरण झरूंक शकता. तिसरें, लस्सी वा ताक हातूंतय बी उदक कमी आनी हेर पोशक तत्वां चड आसतात. हीं तत्वां कुडीक बरीं आसलीं तरी तान भागोवंक शकनात. ताकाच लागून अशीं पेयां पिल्या उपरांतूय तान लागत रावता. चवथें, च्या, दूद वा साकरे बगर घेतिल्ल्या कॉफींत भरपूर उदक आसता, पूण तातूंत टॅनिन वा कॅफीन सारकिल्ले विखाळ पदार्थ आसतात. हाका लागून च्या वा कॉफयेचें चड सेवन कुडीक लुकसाणेचें थारता. सांगपाचें म्हणल्यार कूड आनी मन भलायकेवंत आनी उत्साही दवरपा खातीर आमकां योग्य प्रमाणांत उदक पियेले बगर दुसरो पर्याय ना. मूळ लेखक डॉ. प्रेमानंद एस. रामाणी. अणकार श्रीमती शुभांगी उदय नगरसेकर. बरोवप्याची वळख श्रीमती शुभांगी उदय नगरसेकर. MA B.Ed. मेरेनचें शिक्षण. 21 वर्सां माधवराव कामत मुरगांव शिक्षणीक संस्थेच्या उंच माध्यमीक विद्यालयांत कोंकणी भाशेच्या शिक्षिका म्हूण वावर केला. गोंय शिक्षण मंडळाच्या माध्यमीक आनी उंच माध्यमीक पांवड्या वयल्या पुस्तक मंडळाचो वांगडी. रामाणीच्या मराठी पुस्तकांचो कोंकणींत अणकार. राजहंस प्रकाशनाच्या व्याकरणाच्या पुस्तकांत सहभाग. पणजी आकाशवाणी आनी दूरदर्शन केंद्राचेर कार्यावळींचें सादरीकरण केलां. पंवडली दोडयाऱ्याच्या तकलेन 3 फातर.